सगळ्यांक बायबलाचो अनुरीत योगार आनी नमस्कार. हांव लॉरेन रामास्वा तुमकां सगळ्यांक बरें नवें वर्स आवडयतां. देवान तुमच्या वावरा धंद्याचेर तुमच्या फॅमिलीचेर साबार बेसांव घालूं मागता. चड करून आमचे भयंकार जे आख्या संवसारांत शिंपडलेले आसा, संवसार बरो आसा पूण कोंकणी उलयतात, कोंकणी मायभास सांबावतात, कोंकणी तियात्र पळयतात, म्युझिकल शो पळयतात आनी आमकां गोंयकारांक गोंयकारपण क्रिस्तांवपण जिवे दवरतात तांकां म्हजी पोरणी. आतां दुसरी खबर म्हटल्यार कुवेट गोवा तियात्रिस्तांची संस्था कुवेटच्या शारांत खूब फामाद, आख्या संवसारभर फामाद. हे संस्थेन बरे बरे कार्यक्रम, बऱ्यो बऱ्यो कार्यावळी, बरे बरे म्युझिकल शोज कुवेटच्या शारांत घडून हाडले. उणे सौ तरी म्युझिकल शोज तांणी थंयसर दाखयले, संवसारांतले बरे फामाद कलाकार वेंचून काडले, कुवेट मेले आनी बरे बरे म्युझिकल शो तुमचे मेरेन पावयले. आनी तांचे लागीं जें कितें येता तांणी उणेच उणे 50 तियात्रिस्तांक तरी, म्हणजे रिटायर्ड जालेले तियात्रिस्त, दुयेंत जालेले तियात्रिस्त हांकां भेटयल्या, तांची सेवा केल्या आनी वचपी साबार चिंता हे संस्थेच्या मोरान आसा. आनी ही संस्था तुमच्या सगळ्यांच्या आदारान ऑनलायन कोंकणी म्युझिकल शो करता. हातूंत गोंयचे आख्या संवसाराचे पडलेले फामाद कलाकार, बरे कॉमेडियन, बरे कांतुरिस्त हातूंत भाग घेतात. तुमकां पळोवंक मेळते KGTS म्हणजे कुवेट गोवा तियात्रिस्तांची संस्था हो म्युझिकल शो घडून हाडटा. तुमचो मनादीक वेळ काडचो, हो म्युझिकल शो पळोवचो आनी जे परी तुमी दुसऱ्यांक आदार दिला तेच परी ह्यावूय म्युझिकल शोआक आदार दिवचो. हातूंत बरी बरी कांतरां आयकूंक मेळटली, त्या भायर हांवूय ह्या म्युझिकल शोआन भाग घेता. तर आशा बाळगिता आनी सोंगता तुमी सगळे सांगातान पळयतले आमचो कोंकणी म्युझिकल शो घडून हाडटा KGTS कुवेट गोवा तियात्रिस्तांची संस्था. सगळ्यांक हे संस्थेचे नांवान काळजांत देव बरें करूंक.